पीडब्ल्यूडी सिवरेज विभाग आणि कंत्राटदाराची घाळपणाचेर कोणच आळाबंद हाडपाक शकना हे परत एक फावट दिसून आयला। मडगांव ते केपें मजगतीचो मार्ग फोडपाची 6वी खेप सिवरेज लायनी खातीर, पूण कसलेच नियोजन ना। नेम पाळिल्ले दिसनात, लोकांक फोंडात घालपाची कामां। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। तुम्ही पळयतात की सिवरेजी खातीर आख्खे रस्ते जे आसात हे फोडले आसात। सिवरेज जी आसा ही आमकां जायी, पूण कशें हांगा गेले आतां 4 वर्सां जाले सिवरेजी खातीर रस्ते फोडून दवरले कितें आसा। हांगा सायनबोर्ड ना, कांय ना, आनी हांगा कितें तरी सिग्नल आसपाक जाय आसले की बाबा हांगा काम चलता, आनी हांगा फक्त एक फावंडेशन म्हणून एक बोर्ड मारता आनी दवरतात। आतां सायडीक पत्रे लायले कडेन आसात आनी ह्या पत्र्या लागून जायते लोक जे आसात हे फोडले कडेन आसात, एक्सिडेंट जाले कडेन आसात। आनी कितलेसो लोक आतां मागता की हेंगेले कॉम्बिनेशन ना म्हणून, कित्याक पीडब्ल्यूडी आनी सिवरेज डिपार्टमेंटाचें कॉम्बिनेशन आसपाक जाय, आनी हे खंय तरी तेंची लिंक नासले कारणान हांगा हे एक्सिडेंट जायत रावल्यात। कित्याक एकूच जाग्याचेर आतां 4 फावट हॉटमिक्स घातलो आनी 4 फावट एकूच जाग्याचेर फोडले कडेन आसा। आनी हो जो रोड आसा, एक रोड जो आसा वो मडगांवच्यान केप्यां गेले कडेन आसा, आनी ह्या केपें रोडाचेर जे मिलिटरी कॅम्प आसा हांगा तर साम फोडून दवरला। हेजे पयलीं 4 फावट थंय फोडले आनी आतां 5वी फावट परती थंय ओपन केले कडेन आसा। तांकां इंजिनियर कसले आसा म्हूण कळना। ही सिवरेज जी आसा ही ओवरफ्लो जावन परती बॅक वता म्हणून ते आनी डीप करूंक सोदता, पूण ह्या इंजिनियरांक कळपाक जाय आसता की बाबा आमची लेवल कितली आसा आनी सिवरेज आमकां कितली डीप म्हणल्यार मारूंक जाय ती, हें बी कांय ना। आनी लोकांक पळय एक्सिडेंट जाता हे खूब जातात। आज लोकांनी मागला की सिवरेज डिपार्टमेंट आनी पीडब्ल्यूडी एकट्यान येवन हेजेर सोल्युशन काडचें म्हणून। सरकारी कंत्राटदार कितल्या बेजबाबदारपणान कामां करतात ते स्मार्ट सिटीन पुराय गोंयाक दाखोवन दिले। पुराय गोंयभर हीच परिस्थिती। दवर्ली वाठारांत मडगांव ते केपें मजगतीच्या रस्त्याक कशी पाड घातल्या ते थळाव्यांनीच सांगला। कोण म्हणटा सरकारा कडेन एक्सपर्ट ना, कोण म्हणटा सरकारा कडेन नियोजनच ना। आयकात चिंचिणी आनी दिगरपालची वस्तुस्थिती। कितें जालें ते सिवरेजाचें काम जावंक ना, आनीक थोडे उरिल्ले बिकॉज ते लो लायिंग एरियाक लागून जायते प्रॉब्लेम जाला। लास्ट इयर उदक फ्लोट जावपाक लागले, सिवरेजाचे फ्लोट जावपाक लागले, कित्याक तेंगे लो लायिंग एरिया बरोबर ना जाले। ताका लागून तेमी आनी 2-3 खड्डे खोडले, कित्याक आनी बरो डेप्थ भितर घातला, कित्याक ती पावसान वयर येवपाक नाका म्हूण, जी सिवरेजाची घाण वयर येवपाक नाका म्हूण ती सारकी लेवल करून ती तांकां बसोवची पडटा। तांकां लागून ते परत रोड फोडूंक पडटा, कित्याक तेमी एकूचदा तेमी घेवचो आनी सारखे लेवल काडचे आनी एकदा काम करचें। परत रोड फोडून लोकांक डिस्टर्बन्स। आतां मिलिटरी कॅम्पा कडेन 3 तरी फोडिल्ले आसा, लोकांक बी ट्रॅफिकाक बी त्रास जाता, आनी ते रातचे कोण तरी ते पत्र्यांक बी आपटाता। हांवें फाटीं 2 दीस पयले एकटो मोटरसायकल मारली आनी हांवें व्हरून ताका मागीर हॉस्पिटलान व्हेलो। म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन ते लो लायिंग एरिया काडचे आनी खड्डे मारपाचे मातशें कमी करपाक जाय, कित्याक परत तेंचे चुकलें जाल्यार तांकां परत मारचें पडटा। ताका लागून ते इंजिनियर आसा, तेंचे सिनियर इंजिनियर आसा, तेमी बरोबर एक सायडी लेवल घेवचें आनी एकदा काम करचें, अशें आमचे गांवचे लोकांची विनंती आसा। कित्याक एक्सिडेंट खूब जातात, एक्सिडेंट खूब जाता आनी पत्रे लायता रातचे, आनी ते लायट बी कांय लायना रातच्या लोकांक कळना, कोण काजराक वता, कोण कामाक सान लेट येता, हॉटेलांसान लेट येता, ते भुरगे व्हड येता आनी ते आपटता। सडनली ते पत्रे लायता। आयज रोड बरो आशिल्लो, फाल्यां पत्रे लायल्या लोकांक ते कळना, कंट्रोल फेल जाता। आनी कितें आसता बारीक ते सायडीन गोरवां बी बसता, गोरवांक बी लागून जायत जाण एक्सिडेंट जाले। आनी फाटीं 2-3 म्हयन्या पयले खूब जाण गोरवांक एक्सिडेंट जावन खूब जाण मरिल्ले आसा चिंचोणी गांवांत। सारकें म्हळ्यार मेन म्हटल्यार हांगेले प्लॅनिंग ना, प्लॅनिंग नासल्या प्रमाणे तांकां कळटा की बाबा हांगा केल्यार परतून फुडें पडचें, पण प्लॅनिंग नासतना काम करता आमगेले इंजिनियर जावं तेंच्यांनी बरे भशेन प्लॅनिंग करचें। आनी लोकांनी खूब त्रास जाता, कित्याक म्हळ्यार रातचे आमचे भुरगे कितलेशे भुरगे हॉटेलांत कामां वयता येता दुपारी कळना, कारण पडटा हांगा लागता आनी सदां फावटी एक्सिडेंट जाला, मायनर एक्सिडेंट जाले तर दुर्दैवान कांय जावना अजून, पूण हेच्या मुखार जावची न्हू अशी आमची अपेक्षा लोकांची। पूण तेंच्यांनी बरें व्हडलें कितें तरी एक सिग्नल लावचें
मनीस जवळ जाता आनी म्हणटा एक 200 मीटर मुखार एक सिग्नल लाची एक रेड अलर्ट रावता व्हडलो बोर्ड लावता कितें बाबा डेंजर सुद्दां काम चलता म्हणून कळटा ते बी तांचे कांयच ना हांव मागता सरकारा कडेन कितें बरे इंजिनियर काडचे आनी बरे प्लॅन करचे रस्त्याचो आज फोडटा पुरयता परतून फोडटा हय जावचें न्हू आनी आमचे भुरगे जे आसा ते हांगा लागता निश्काळजीपण जाता हांगा सरकाराची निश्काळजीपणा जे इंजिनियर आहात तुमचे कडेन मागता बाबा तुम्ही बरे भाशेन एक काम सॉर्ट आउट करते आणि रस्तो करून एकूच पावटी फोडून एकूच पावटी सोल्युशन काडचें ना 1000 पावटी फोडून लोकांचे आमचे पयशे टॅक्साचे पयशे खंय तरी मिसयूज जाता अशें आमकां दिसता कित्याक हे सरकाराचो पयसो न्हू आमचो पयसो आमी टॅक्स भरता तेजो पयसो तेजो खंय तरी हेजो बरो योग्य प्रमाण जावपाचें आतां हांगा फोडला थंय फोडला कितलींशीं वर्सां जालीं काम करता कांय कळना केन्ना जातलें मी काय कळना आमची इवन कारपाली गांवांत सुद्दां सिवरेज काम चालू आहा 10 घरांनी कनेक्शन दिवपाची तयारी कर 10 घरांनी लेवल ना म्हणटा आनी कामूच करूना सारकें आतां एक पुनम रेसिडेन्सी आहा तिका कनेक्शन ना उदक येता सगळें भायर येता तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन आनी हे PWD इंजिनियर कडेन हांचे कोणी कॉन्ट्रॅक्ट घेतला तुमी बरे भाशेन प्लॅन काडचो आनी बरे भाशेन काम करचें लोकांक सतोवचें न्हू हे रोडा खातीर हांगा सगळें जाम जावन पडटा हे सायडीन जाम जाता आतां पळय ही गाडी गेली ते वाटेन मागीर शूटिंग ते वाटेन मागीर सारकें ते वाटेन बी गाडी आहा जाम जाता आनी कितलींशीं वरां हांगा ब्लॉक जाता ते जावचें न्हू म्हाजी इतलीच मागणी आहा जो कोणी कॉन्ट्रॅक्ट घेतला जावं हे कोण काम करता निष्काळजीपणे काम करचें न्हू गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकार.